वयता न्ही, माझी हीच सायडीन वचता. तुमचेर मारली? ही काय तर ही गाडी वाटेल भाई, ह्या ह्याच्यात मारली. कोणी मारले? पायपलायन मारली, हा, बरं. अशी येता ना, अशें दिले ना ते भाई. रॉंग सायडीन येयले? हय, wrong side. तूं खंय वयतालो? हांव असो वयतालो हेडीन पुण्याची वाळ आमचे नेतर्डेला. सो माझी हांव सायडीन आहा. असो वयतालो? हय, हो पळय न्हू, माझ्या सायडीकूच आहा हांव. आनी ते कशे? ते अशें येयले ना रॉंग सायडीन, सरळ येयले हे बाजू. रॉंग सायडीन येयले अशे? गाडी म्हाका तेंच्यानी पळोवंकच ना माझ्या. वन वे न्ही? नमस्कार, आमी आसात तोरशे हांगा आसात, जे जंक्शन आसा हांगा खूब एक्सिडंट जाता. आत्ताच एक एक्सिडंट जाल्लेले आसा. डेगवेचे दोग जाण जे वयताले तांकां वाट कळनासले आनी तेंच्यांनी रॉंग सायडीन घेतल्या कारणान हे एक्सिडंट जाल्लेले आसा. हांगा पळयत जाल्यार कांयच सारकें हांगा बोर्ड जे सुचना फलक जे आसात, सायन बोर्ड जे आसपाक जाय आशिल्ले हांगा ना. त्याच बरोबर हांगा जे लोक कन्फ्यूज जातात आनी अशे इन्सिडंट जे आसात डे बाय डे ह्या नॅशनल हायवे 66 हांगा घडलेले आसा. आतां जो डेगवे महाराष्ट्रांतलो जो एक अ, अ, जाणटो आसा ताका मार लागलेले आसा, दोळ्याक आनी तकलेक मार लागलेले आसा आनी आतां एम्बुलन्स आयिल्ली आसा आनी तांकां व्हरपाक गेल्ले आसा. एकंदर ह्या वाठारांत जे नॅशनल हायवे 66 जे आसा खूब इन्सिडंट जातात आनी डे बाय डे हे जे एक्सिडंट जे आसात वाडत आसात. ही जी चूक आसा ते टू व्हिलर जे बायक आसा दोग जाणां ते रॉंग सायडीन आयल्या कारणान हे गाडीक लागल्या, ही जी मिनी जी आसा बस आसा ताका लागल्या आनी एक्सिडंट जाल्लेले आसा. प्रुडंटा खातीर पेडणेच्यार मकबूल माळगीमध्ये. Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications.